खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर ठांय साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे, देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर ठांय साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे, देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर ठांय साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे, देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, आमेन. कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर ठांय साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे, देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर ठांय साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे, देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर ठांय साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे, देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर ठांय साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे, देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर ठांय साव, मध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे, देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्स संवसार सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो अर्काचो मिस्तेर. 40 दीस आपल्या शिसांक दिश्टी पडल्या उपरांत जेजू स्वर्गात चडटा. मार्कू 16:19. आनी सोम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन सोंपयतच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो आनी थंय तो देवाच्या उजव्याक बसला. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगरायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान आमेन. बरे, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर ठांय साव, मध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे, देवाची माई, आमा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर ठांय साव, मध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे, देवाची माई, आमा पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर ठांय साव, मध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे, देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर ठांय साव, मध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे, देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर ठांय साव, मध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे, देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर ठांय साव, मध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे, देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर ठांय साव, मध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे, देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर ठांय साव, मध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे, देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर ठांय साव, मध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे, देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर ठांय साव, मध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे, देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर स्वर्गात सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. तिसरो अर्काचो मिस्तेर. जेजून बासायलेलो पवित्र आत्मो. पन्नासाव्या दिसा पयले पवित्र सभेचेर देंवता. दोरुमदुतांचो इतिहास 2:2. अवचितूच झणझणीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसली तें आख्खें घर भरलें. आमच्या बाप्पा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोज सावसल्यामध्ये तूं सदैव सदैव पूज जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोज सावसल्यामध्ये तूं सदैव सदैव पूज जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोज सावसल्यामध्ये तूं सदैव सदैव पूज जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोज सावसल्यामध्ये तूं सदैव सदैव पूज जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोज सावसल्यामध्ये तूं सदैव सदैव पूज जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोज सावसल्यामध्ये तूं सदैव सदैव पूज जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोज सावसल्यामध्ये तूं सदैव सदैव पूज जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोज सावसल्यामध्ये तूं सदैव सदैव पूज जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोज सावसल्यामध्ये तूं सदैव सदैव पूज जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोज सावसल्यामध्ये तूं सदैव सदैव पूज जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, भोगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोड करून चड गरज आसलेल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो अर्काचो मिस्तेर. मारियेक देव कुडी आत्म्या सयत स्वर्गार वता. जुडीत 13:18. म्हजे धुवे, संवसारांतल्या सगल्या अस्तुऱ्यां भितर भोव व्हडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं. आमच्या बापा सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायसस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोज सावसल्यामध्ये तूं सदैव सदैव पूज जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मेन. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोज सावसल्यामध्ये तूं सदैव सदैव पूज जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोज सावसल्यामध्ये तूं सदैव सदैव पूज जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोज सावसल्यामध्ये तूं सदैव सदैव पूज जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोज सावसल्यामध्ये तूं सदैव सदैव पूज जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोज सावसल्यामध्ये तूं सदैव सदैव पूज जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोज सावसल्यामध्ये तूं सदैव सदैव पूज जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस पोज सावसल्यामध्ये तूं सदैव सदैव पूज जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनोती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ली, सर्वेस्पर जटायन साव, श्रीमती तुसुदय सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ली, सर्वेस्पर जटायन साव, श्रीमती तुसुदय सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या वर सरकार आत्म्यांक, सगल्या भोव करून आत्म्यांक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. पांचवो ओरकाचो मिस्तेर आंकवार मारयेक देवान स्वर्गार स्वर्गा आनी संवसाराची राणी केली. प्रकाशणी 12:1. तेन्ना स्वर्गार एक विचित्र खुणा दिश्टी पडली. सुर्याच्या पोरजळान न्हेसलेली एक बायल, तिच्या पांयांत तोळा आसलो चंद्रीम आनी तिच्या माथ्यार 12 नखेत्रांचो मुकूट. आमच्या बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवन, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ली, सर्वेस्पर जटायन साव, श्रीमती तुसुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ली, सर्वेस्पर जटायन साव, श्रीमती तुसुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ली, सर्वेस्पर जटायन साव, श्रीमती तुसुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ली, सर्वेस्पर जटायन साव, श्रीमती तुसुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ली, सर्वेस्पर जटायन साव, श्रीमती तुसुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ली, सर्वेस्पर जटायन साव, श्रीमती तुसुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ली, सर्वेस्पर जटायन साव, श्रीमती तुसुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ली, सर्वेस्पर जटायन साव, श्रीमती तुसुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ली, सर्वेस्पर जटायन साव, श्रीमती तुसुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ली, सर्वेस्पर जटायन साव, श्रीमती तुसुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई पापया खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, उज्यांतली, वर सरकार वर सगल्या सरकार आत्म्यांक, सगल्या भोव करून आत्म्यांक, चड वदी गरज करून चड आसलेल्या. गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुतीचे काकळूतचे माये, तूंच गे आमचें जिवीत, अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून, रुदोन रुदोन करून करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शेरातिनी तुजी काकुतीची काकुतीची नदर नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलो दुलो बांकवार बांकवार मारये, ह्या ह्या परदेसा परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां आमकां दाखय. दाखय. भाग्यवंत देवाची देवाची माये, माये, आमचे आमचे खातीर पासत माग, माग, जेजून जेजून बसायला बसायला ते ते आमकां आमकां फावो फावो जावच्याक. जावच्याक. आमेन. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान एकल्याच आपल्या पुतान जिविता आपल्या मरणा आनी जिवितान, पुनर्जिवणपणा मरणा आनी वरवीं पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या आमकां सुखाचो सासणाच्या मुकूट सुखाचो जोडलो. मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार भाग्यवंती मोरेचे आंकवार भोव मोरेचे पवित्र भोव रोजारीचे पवित्र मिस्तर आमी रोजारीचे नियाळटा, मिस्तर आमी नियाळटाना, ताणें तातूंत ताणें आटापलेलें तातूंत आसा, आसा, ताची देख ताची देख घेवशी घेवशी आनी भासायल्लें आनी आसा भासायल्लें तें आमकां आसा, मेळोशें कर तें म्हूण आमकां मागता. मेळोशें कर म्हूण आमी त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा. देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोट्टा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय आतांच्यान सगळीं पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिणगेचे पिणगेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता. काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता. इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी भोत्ता. ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पामाये यो माये गे आमकां तुज्याच गोपान. पामाये यो माये गे आमकां तुज्याच गोपान. When the kindness of our God was revealed in Jesus, with compassion and with love were we born. In the spirit of that love, life abounds with thankfulness for the gift we know in Jesus the Christ. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन. सत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सुमयांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी संभावलो, आंकवार मारयेथान जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सांत जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेलिल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, वखदांचो एकतार, पथकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ, बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तिर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां. नमान मरे, कृपेन मिळले, सर्वेस ठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, कृपेन मिळले, सर्वेस ठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान वेळार. मरे, आमेन. कृपेन मिळले, सर्वेस ठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर, आंकवार मारये गाब्रेल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नवान तुका देवाचें चड अपुरबायेचें, सुर्वेसपोर तुजें सोवें आसा. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. रमान मरे, कृपेन मुरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मुरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मुरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मुरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन मुरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, आमेन. कृपेन मुरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मुरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे, कृपेन मुरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मुरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरे, कृपेन मुरले, सर्वेस ठाय साव अस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्सभर सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोसाचो मिस्तेर, मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें अमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली. आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगरायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगळ्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. आसलेल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर. बेल्या नगरांत दुर्बळपणान जेजू जल्मता, ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगराजच आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोज ठांय साव मध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. जेजू. भगियान दी रे देवाची माई बाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुर्वेस पोजटायन साव श्रमदे तुसुदयन देवचो पूत जेजू. भगियान दी रे देवाची माई बाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुर्वेस पोजटायन साव श्रमदे तुसुदयन देवचो पूत जेजू. भगियान दी रे देवाची माई बाप्या खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट करून चड गरज आसलोल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर, जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात. ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस भरले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बापा सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. अमान बरे कृपेन बरले सुर्वेस पोजटायन साव श्रमदे तुसुदय देवचो पूत जेजू. भगियोन थीम रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव श्रमदे तुसुदय देवचो पूत जेजू. भगियोन थीम रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव श्रमदे तुसुदय देवचो पूत जेजू. भगियोन थीम रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव श्रमदे तुसुदय देवचो पूत जेजू. भगियोन थीम रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव श्रमदे तुसुदय देवचो पूत जेजू. भगियोन थीम रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव श्रमदे तुसुदय देवचो पूत जेजू. भगियोन थीम रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव श्रमदे तुसुदय देवचो पूत जेजू. भगियोन थीम रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव श्रमदे तुसुदय देवचो पूत जेजू. भगियोन थीम रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव श्रमदे तुसुदय देवचो पूत जेजू. भगियोन थीम रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव श्रमदे तुसुदय देवचो पूत जेजू. भगियोन थीम रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या वर सरकार आत्म्याक, सगल्या भोव करून आत्म्याक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. 5 वसंतोसाचो मिस्तेर, भुरगो जेजू देव मंदिरांत रावता. ल्यूक 2:46. आनी 3 दिसां उपरांत तो तांकां देव मंदिरांत मेळ्ळो. शास्त्र्या मदें बसून तो तांचें आयकतालो आनी तांकां विचार करीत आसलो. आमच्या बापा, तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव श्रमदे तुसुदय देवचो पूत जेजू. भगियोन थीम रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव श्रमदे तुसुदय देवचो पूत जेजू. भगियोन थीम रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव श्रमदे तुसुदय देवचो पूत जेजू. भगियोन थीम रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सुर्वेस पोजटायन साव श्रमदे तुसुदय देवचो पूत जेजू. भगियोन थीम रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुजोठांय आसा, स्त्रियां मदें तूं सुदैव, सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाचे भुगोस जेजू, आमकां आमची भुगोस आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर उज्यांतली, संवसार वर सगल्या संवसार आत्म्यांक, सगल्या मोग करून आत्म्यांक, चड उदीक गरज करून चड आसलेल्या. गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुतीचे काकळूतचे माये, तूंच तूंच गे आमचें जिवीत, अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी हेवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून, रुदोन करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ शरातींनी तुजी काकुतीची नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे आनी मोगाळ दुलो बांकवार मारये, ह्या परदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय. भाग्यवंत देवाची माये, आमचे खातीर माग, जेजून बसायला ते आमकां फावो जावच्याक. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान आपल्या जिविता, मरणा आनी पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या सुखाचो मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार मोरेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तर आमी नियाळटा, ताणेन तातूंत आटापलेलें आसा ताची देख घेवशी आनी भासायल्लें आसा तें आमकां मेळोशें कर म्हूण मागता, त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय, आतांच्यान सगल्यो पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता, काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयली शेवटिता, इनोळख्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी भोत्ता, ग्रेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळूचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. To follow the Lord and find freedom, to love as He loved and bring peace, to spend our lifetime for His kingdom, to want it to grow and increase, to search for the बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन. सत मानता देवाक, सोरपोदेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक, आनी जेजू क्रिस्ताक, ताच्या एकल्याच पुताक, आमच्या सुमयांक, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभावलो, आंकवार मारयेथावन जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले, ताका खुर्सात जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सुबेक, भक्तांचो एकतार, पथकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचो भावार्थ, बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठांय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठांय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान वेळार. मरे, आमेन. कृपेन भरले, सर्वेस ठांय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमच्या खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच उजवाडाचे मिस्तेर. पयलो उजवाडाचो मिस्तेर, जॉर्दान नदींत जेजूचें स्नान, मात्यो 3:16 ते 17. जेजू स्नान घेवन उदकांतलो भायर सरून येना फुडें अवचितूच सोर्ग उगडलो आनी देवाचो आत्मो आपणाचेर पारवो कसो देवन येता तो ताणें देखलो आनी अकस्मात स्वर्गात थावन एक ताळो असो गाजलो, "हो म्हजो पूत, सगळे अपुरबायेचो, ताचेर आसा म्हजें दादोसपण." आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. रमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठांय साव अस्त्र्यामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठांय साव अस्त्र्यामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठांय साव अस्त्र्यामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठांय साव अस्त्र्यामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठांय साव अस्त्र्यामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान मरे, आमेन. कृपेन भरले, सर्वेस ठांय साव अस्त्र्यामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठांय साव अस्त्र्यामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. रमान मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठांय साव अस्त्र्यामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठांय साव अस्त्र्यामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे, कृपेन भरले, सर्वेस ठांय साव अस्त्र्यामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपया खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्स सरकार सगल्या आत्म्यांक, भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो उजवाडाचो मिस्तेर, काना गांवांत लग्ना वसऱ्यांत जेजूची आप परगटणी, जुवांव 2:4-6. जेजून तिका म्हणलें, अस्तोरे, तुका आनी म्हाका हें कित्याक पडलां? म्हजो वेळ अजून पावंक ना. ताचे आवयन चाकरांक म्हणलें, तो सांगीत तितलें तुमी करात. थंय जुदेवांचे शुद्धी करपाचे रिती प्रमाणे फातराचीं 6 दोणां आसलीं. दर एकांत 4 ते 6 कळशे जाताले. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगरायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान बरे, कृपेन बरले, सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे, कृपेन बरले, सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे, कृपेन बरले, सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे, कृपेन बरले, सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे, कृपेन बरले, सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे, कृपेन बरले, सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे, कृपेन बरले, सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे, कृपेन बरले, सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे, कृपेन बरले, सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे, कृपेन बरले, सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. आसलेल्या. तिसरो उजवाडाचो मिस्तेर, देवाच्या राज्याची परगटणी, मार्कू 1:14-15. जुवांवाक धरून कैदी केल्या उपरांत जेजू गालिल्याक गेलो आनी थंय देवाच्या राज्याचें शुभ वर्तमान अशें परगटूंक लागलो. नेमलोलो काळ भरलो आनी देवाचें राज येवचें जालें. जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इगराजच आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदे तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदे तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदे तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदे तूं सुदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनोती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे, कृपेन भरले, सर्वेस्पोच ठांय साव श्रमदे तूं सुदैव सुदैवचो सुदैवचो पूत जेजू. मगे रे देवाची माये पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय सावस्त्र मध्ये तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय सावस्त्र मध्ये तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय सावस्त्र मध्ये तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय सावस्त्र मध्ये तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय सावस्त्र मध्ये तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या आत्म्यांक पोट करून चड गरज आसलोल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो उजवाडाचो मिस्तेर जेजूचें रुपांतर, लूक 9:29. मागणें कोत्ता आसतना ताच्या मुखामळाचें रूप बदल्लें आनी ताची न्हेसवण लोकलोकीत धवी फूल जाली. आमच्या बापा सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय साव मदे तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय साव मदे तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय साव मदे तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय साव मदे तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार नमान आमेन. मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय साव मदे तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय साव मदे तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय साव मदे तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय साव मदे तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय साव मदे तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस पोजटाय साव मदे तूं सदैव सुदैवचो पूत जेजू. भगवंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल ओ आमेन. म्हज्या मोगाच्या ओ म्हज्या जेजू, मोगाच्या उगोस जेजू, आमकां आमची उगोस आमकां पातकां, आमची पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां उज्यांतली, कोणाच्या उज्यांतली, वर सरकार सगल्या वर सरकार आत्म्यांक, सगल्या भोव करून आत्म्यांक, चड भोव गरज करून चड आसलोल्या. गरज आसलोल्या. पांचवो उजवाडाचो मिस्तेर मिसाच्या बलिदानाची स्थापने, लूक 22:19 ते 20. आनी जेजून उणो घेतलो, देवाक दिनवासून तो मोडलो आनी तो तांकां दिलो आनी म्हणलें, ही म्हजी कूड, हांवें ती तुमचे पासत समर्पूंची आसा. म्हजो उगडास करून अशेंच तुमी करात. तेच परी जेवण जातोच जेजून पात्र घेवन म्हणलें, हें पात्र म्हज्या रक्तान नवो करार, हें म्हजें रगत तुमचे पासत हांवें वारोवचें आसा. आमच्या बापा तूं सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मगोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुज्या साव, स्त्रियां तूं सदैव, सदैव पूत जेजू. भगिनी मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुज्या साव, स्त्रियां तूं सदैव, सदैव पूत जेजू. भगिनी मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुज्या साव, स्त्रियां तूं सदैव, सदैव पूत जेजू. भगिनी मरे देवाची माई, आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुज्या साव, स्त्रियां तूं सदैव, सदैव पूत जेजू. भगिनी मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुज्या साव, स्त्रियां तूं सदैव, सदैव पूत जेजू. भगिनी मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुज्या साव, स्त्रियां तूं सदैव, सदैव पूत जेजू. भगिनी मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुज्या साव, स्त्रियां तूं सदैव, सदैव पूत जेजू. भगिनी मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुज्या साव, स्त्रियां तूं सदैव, सदैव पूत जेजू. भगिनी मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुज्या साव, स्त्रियां तूं सदैव, सदैव पूत जेजू. भगिनी मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पर तुज्या साव, स्त्रियां तूं सदैव, सदैव पूत जेजू. भगिनी मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाचे ओ म्हज्या जेजू, मोगाच्या भुगोस जेजू, आमकां आमची भुगोस आमकां आमची पातकां, पातकां, निवार आमकां निवार कोणांतल्या आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, उज्यांतली, वर सरकार वर सगल्या सरकार आत्म्यांक, सगल्या वो करून आत्म्यांक, चड वदी गरज करून चड आसलेल्या. गरज आसलेल्या. नमान राणये, काकुतीचे काकळूतचे माये, माये, तूंच तूंच गे गे आमचें आमचें जिवीत, अमृत आनी बरवासो. आमी परदेशी एवेची बाळकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या खोंडान सुस्कार सोडून, रुदोन रुदोन करून करून माये तुका प्रार्थना. आमचेर दयाळ रातींनी तुजी तुजी काकुतीची काकुतीची नदर नदर घाल. आमचेर घाल. तूं कोणवाळे तूं कोणवाळे आनी मोगाळ तुलो तुलो बांकवार बांकवार मारये, ह्या ह्या परदेसा परदेसा उपरांत उपरांत तुजो तुजो पूत पूत जेजू जेजू आमकां आमकां दाखय. दाखय. भाग्यवंत देवाची देवाची माये, माये, आमचे आमचे खातीर पासत माग, माग, जेजून जेजून बसायला बसायला ते ते आमकां आमकां फावो फावो जावच्याक. जावच्याक. आमेन. मागुया. देवा, एकल्याच तुज्या पुतान एकल्याच आपल्या पुतान जिविता आपल्या मरणा आनी जिवितान, पुनर्जिवणपणा मरणान आनी वरवीं पुनर्जिवणपणा वरवीं आमकां सासणाच्या आमकां सुखाचो सासणाच्या मुकूट सुखाचो जोडलो. मुकूट जोडलो. भाग्यवंती आंकवार भाग्यवंती मोरेचे आंकवार भोव मोरेचे पवित्र भोव रोजारीचे पवित्र मिस्तर आमी रोजारीचे नियाळटा, मिस्तर आमी नियाळटाना, ताणें तातूंत ताणें आटापलेलें तातूंत आसा, आसा, ताची देख ताची देख घेवशी घेवशी आनी भासायल्लें आसा भासायल्लें तें आसा, आमकां मेळोशें कर तें म्हूण आमकां मागता मेळोशें कर म्हूण आमी त्याच आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, देवा म्हज्या तारुका खातीर म्हजो जीव मुरगोट्टा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली. वय, आतांच्यान सगळीं पिंडकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बलिस्तो पवित्र नांव ताचें, ताची भक्ती कोत्तेल्यांक पावता पिंडकेचे पिंडकेन ताची दया. आपल्या बावल्याची तो शक्ती दाखयता, काळजान गोर दोत्तेल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सदरां वयलीं शेवटिता, इनोळक्यांक उंच बारता. भुकेल्ल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी भोत्ता, गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आब्रामा आनी ताचे संस्थे खातीर सर्व काळाक आमच्या पुर्वजांक दिल्ल्या उतराचो आपले काकळुतीचो ताणें उगडास केलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणाक घेतलो. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. मोहिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक, आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. Come, Holy Ghost, Creator bless, and in our hearts take Comforter, to thee we cry, thou heavenly gift of God Most High, thou font of life and fire of love, and sweet anointing from above, and sweet anointing from above. Praise we the Lord, Father and Son, and Holy Spirit, with them one. And may the Son on us bestow all gifts that from the Spirit flow, all gifts that from the Spirit flow. दुबळ्यांक बोरवी खबर दिवच्याक, कोयत्यांक सुद्दां परगट करच्याक, कुड्ड्यांक परतून नदर दिवच्याक, बाबान म्हाका आत्मो दिला. पवित्र म्हजेर देंवला, म्हाका पवित्र करून आतां, माफी शांती संतोष प्रिती, मनशांक परगट करूंक लागता. पवित्र आत्मो म्हजेर देंवला, म्हाका पवित्र करून आतां, माफी शांती संतोष प्रिती, मनशांक परगट करूंक लागता. दुखेसाली तांचा मुजो, पात्यांक माफी तारण पावो, संवसार बदलून नवो करूं, बाबान म्हाका आत्मो दिला. पवित्र आत्मो म्हजेर देंवला, म्हाका पवित्र करून आतां, माफी शांती संतोष प्रिती, मनशांक परगट करूंक लागता. पवित्र आत्मो म्हजेर देंवला, म्हाका पवित्र करून आतां, माफी शांती संतोष प्रिती, मनशांक परगट करूंक लागता. real. Open hearts, affirm us all, many splendid body new. We embrace the work, the call. You are making all things new. Satelia tu crescai, tu mon deva babace, dene papan masaile, utor kovan tonantle. आमच्या मनामुस भक्ती कांसाक मोग उसोलाय उसोक सोयमाक आमगेल्या निरुतरी दिगोताय धांवडाय आमच्या दुस्मानाक शांती दिका सदांकाळ सगळें लुकसाण वाटावच्या मोऱ्या मार्गार आमकां घाल. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवीन सत मानता देवाक सोरपोदेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरमी संभावलो आंकवार मारयेथान जल्मलो पोंस पिलाता खाल ताणें कोश सोंसले ताका खुर्सांत जोडलो तो मेलो आनी ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो स्वर्गात चडलो सोरपोदेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय थावन जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सुबेक वखदांचो एकतार पदकांचें बोगसणें कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमचो भावार्थ बरवासो आनी प्रिती मोग वाडच्याक एक आमच्या बापाती नमन बरी घेवया आनी तुमची सगळीं बाकीचीं इंतेसां आसा ती मनांत धरून आमी हो तेर्स सायबीण माय बरोबर जेजूक आनी बापाक भेटोवया. आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो वयता आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरे कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या नमान मरे वेळार. कृपेन मिळले सर्वेस बोचठाय सावस्त्रामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई आम पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या मोहिमा वेळार. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. पांच संतोसाचे मिस्तेर. पयलो संतोसाचो मिस्तेर आंकवार मारये गाब्रेल दुता वरवीं जेजू जल्मचो आसा म्हूण कळीत करता जाता. लूक 1:28. ती आसली थंय वचून देवदूतान म्हणलें, नवान तुका देवाचें चड अपुरबायेचें सुर्वेसपोर तुजें सोवें आसा. आमच्या बापा सुर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्राज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तश्यो आमची पदकां गोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. रमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पो छठाय साव अस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पो छठाय साव अस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पो छठाय साव अस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पो छठाय साव अस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पो छठाय साव अस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान मरे आमेन. कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पो छठाय साव अस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पो छठाय साव अस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. रमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पो छठाय साव अस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पो छठाय साव अस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. रमान आमेन. मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पो छठाय साव अस्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पपयां खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा आमेन. बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, उगोस आमकां आमची पातकां, निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली, वर्सभर सगळ्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसलेल्या. दुसरो संतोषाचो मिस्तेर, मारिया एलिझाबेथीक मेळूंक वेता आनी तिची सेवा करता. ल्यूक 1:41 ते 42. एलिझाबेथीन मारियेचें अमान आयकना फुडें तिच्या कुसव्यांत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरली आनी व्हडल्या ताळ्यान उद्गारून तिणें म्हणलें, अस्तुरे मदें सुभागी तूं आनी सुभागी तुजे कुशीचें फळ. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायचो आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, आमा पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान आमेन. बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान बरे कृपेन बरले सर्वेस्पो ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पो ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पो ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पो ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पो ठांय साव स्त्र्यामदें तूं सुदैव आनी सुदैवचो पूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापया खातीर विनवती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर साव स्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती प्रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर साव स्त्र्यामध्ये तूं सदैव आनी सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यांक भोग करून चड गरज आसलेल्या. आसलेल्या. तिसरो संतोसाचो मिस्तेर, बेल्या नगरान दुर्बळपणान जेजू जल्मता, ल्यूक 2:7. आनी तिणेन आपल्या मालगोड्या पुताक जल्म दिलो आनी तांकां खाणावळींत स्वाद नासली देखून तिणें ताका फाळ्यांनी गुठलावन खाणावणेंत दवरलो. आमच्या बाप्पा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायजस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटायेन सावसल्यामध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटायेन सावसल्यामध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटायेन सावसल्यामध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटायेन सावसल्यामध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटायेन सावसल्यामध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटायेन सावसल्यामध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटायेन सावसल्यामध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटायेन सावसल्यामध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटायेन सावसल्यामध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटायेन सावसल्यामध्ये तूं सदैव सदैव पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यान. आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. ओ म्हज्या मोगाच्या जेजू, मुगोस आमकां आमची पातकां निवार आमकां कोणांतल्या उज्यांतली वर सरकार सगल्या आत्म्यान पोट करून चड गरज आसलेल्या. चड गरज आसलेल्या. चवथो संतोसाचो मिस्तेर, जेजूक देव मंदिरांत भेटयतात, ल्यूक 2:22. मोयजेसाचे सुमूर्ती प्रमाणे तांची शुद्धी करचे दीस भरले तेन्ना अशें जालें, ताणें जेजूक मंदिरान व्हरून ताका भेटयलो. आमच्या बाप्पा सरकार आसाय, तुजें नांव व्हड जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रायसस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाकाय पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटायेन साव स्त्र्यामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटायेन साव स्त्र्यामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटायेन साव स्त्र्यामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन भरिल्ले सर्वेस्पोर जटायेन साव स्त्र्यामध्ये तूं सदैव सदैवचो पूत जेजू. भगिवंती रे देवाची माई पापयां खातीर विनवती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. नमान मरिये, कृपेन भरिल्ले, सर्वेस्पोर जटाय साव, श्रीमदत सुदैव, सुदैव सुपूत जेजू. भगिवंती मरे देवाची माई, पापयां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन.